मोगाच्यानो सर आमच्या वीक्षकांक इन क्रिस्तो चॅनलाच्या पहिल्या पॉडकास्ट प्रोग्रामाक दी फेथ टॉक्स तुमकां स्वागत करता. तशेंच आमचे सोबत आसात मी आरफिरगजीचे विगार मनादेक बाप कॅनोड बर्बोजा. तुमकांय फादर सर वीक्षका तर्फेन ह्या कार्यक्रमाक स्वागत. मोगाच्यानो आयचे पॉडकास्ट हांवें आरंभ करच्या पयलें थोड्या संगती आमच्या चॅनला विशयांत सांगायचे. साबार जाणांनी हें चॅनल आरंभ केल्या उपरांत म्हजे लागीं विचारलें आसा चॅनल आरंभ केल्लो उद्देश कितें, एक धार्मीक चॅनल कित्या खातीर केल्लें गी म्हूण. हांवें एकाच उतरान तांकां जाप दिल्ली, हाजो उद्देश रिइवँजलायजेशन. म्हळ्यार हे दोळस कितें बावडतांत क्रिस्तांव धर्मांत आसात तांच्या खातीर तांकां सडतीक आनी सडतीक ही बरी आनी पयस सभेची संबंद जाल्ली शिकवण तांकां पावचे म्हणल्या उद्देशान हें चॅनल आमी केल्लें. इन क्रिस्तो आमच्या चॅनलाचें नांव इन क्रिस्तो हे एक लॅटीन शब्द, हाजो अर्थ जावन आसा क्रिस्ततय. क्रिस्ततय आमची जिणी म्हणून आमी अर्थ करून काणगेत इन क्रिस्तो क्रिस्ततय. आदल्या वर्सा नोव्हेंबराच्या 20 आनी 4 तारखेर आमी क्रिस्तरायाच्या फ्रेस्ता दीस हें चॅनल आमी अधिकृत रितीन आरंभ केल्लें आनी बाप कॅनोड बर्बोजा हांच्या शर्माव सांगतात आमी तें आरंभ केल्लें. आनी ताच्या उपरांत आमी लगभग 31 शर्मा आनी थोडे व्हिडिओस त्या चॅनलार आमी घाल्ले आनी लोकांनी आमकां व्हडा मोगान स्विकार केला. कित्याक म्हळ्यार फकत 2 म्हयन्याच्या अवधेंत आमी लगभग 1800 सबस्क्रायबर्स, 2 लाखा लागीं व्ह्यूज आनी 10,000च्या सडतीक वॉच अवर्स आमकां चॅनलांत लाभल्यात. हातूंत आमकां एक विशय स्पश्ट जाता की लोकांक देवाच्या उतराची थान आनी बूक आसा म्हणून. ताजे उपरांत आमी सांगिल्लें आमी मुखल्या दिसांनी पॉडकास्ट, डॉक्युमेंटरीज आनी संतांचे जिणेकाणी आनी पयस सभेची कॅथोलीक पयस सभेची सांप्रदायीक शिकवणी वयर आमी व्हिडिओज करतले हांव म्हूण. तशें एका डॉक्युमेंटरीचें चित्रीकरण हे दोळस चलतें आसा मुखल्या दिसांनी आनी कितें आनी थोडे डॉक्युमेंटरी आमी करतले हांव. आनी पॉडकास्ट आयच्या दिसा आमी पयलें पॉडकास्ट आमचे कार्यक्रम बाप कॅनोड बर्बोजा सांगता आमी करते आसा हांव. हें जावन आसा जेजूच्या वापारी वयर. हें एक आमी सिरीज जावन करता हांव. एका दिसा एक वापर, भोवशा हप्त्याक एक वापर आमी हांगासर चॅनलार घालतले हांव. तशेंच आमी आनी एक सिरीज आरंभ करता बाप कॅनोड बर्बोजा सांगता. तें जावन आसा जेजूच्या शिकवणे वयर तांचे तावन आमकां शिकोवन आमकां समजोवच्या बरें अर्थ जावच्या बरें. तुमी हे दोळस शर्मा पळोवन आसात. पत्र्यापाची शिकवणी तुमी आयकल्या ते मस्त गूण चिंतपाचे आनी पवित्र पुस्तका विशयांत तांकां मस्त गूण समजणी आसा. हांवें दोळस सांगलें बरें आमी वापारींचे सिरीज आज तुमच्या मुखांतर आमी पयलें पॉडकास्ट आरंभ करता. शर्मावी आमी तुमच्या शर्माव सांगतात आमी आरंभ केलें चॅनल आनी लोकांनी आमकां बऱ्या तरेन स्विकार केला. तुमकां मस्त अभिमानी आसात, व्ह्यूज येतात बरे. लोक तुमच्या शर्मावाक राखून रावता आयतार जाताना. एक आयतार हांवें शर्माव घालना जाल्यार म्हाका फोन करून विचारतात कित्याक शर्माव घालूं नाय म्हूण. तशें मुखलें आमचें पॉडकास्टांत आमी वापारी विशयांत उलोवंक येताना ह्या वापारींचें शेवट कितें आनी वापारी मुखान जेजू कित्याक उलयलो आनी वापारी कशें आमी अर्थ करून काडूचे ह्या विशयांत तुमी आमकां समजणी दिल्यार मस्त बरें आसलें. आतां वापारींचो शेवट आरंभ करच्या पयलें जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान जल्मोन 2025 वर्सां जातात ह्या वर्सा. त्या देखून ह्या संदर्भी आमच्या कॅथोलीक पवित्र सभेन सगळ्या संवसारार हो जुबलेव 2025 असा केला. आनी ह्या 2025 जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत मनशा सैम घेवन 2025 वर्सां जाल्ले संदर्भी आमच्या भारताच्या बिसायबाच्या मंडळान कॉन्फरन्स ऑफ कॅथलीक बिशप्स ऑफ इंडिया CCBI सांगताच फेडरेशन ऑफ एशियन बिशप्स कॉन्फरन्स म्हळ्यार एशियाच्या बिसायबांच्या मंडळान ह्या एशियाच्या इगर्ज मते तशेंच भारताच्या इगर्ज मतेक टेलिंग द स्टोरी ऑफ जीजस जेजूचे काणयो सांगचे एक सुवार्थ प्रसार ह्या एक मिसांव काम जावन आमच्या भारत देशांत हातीन घेवंक येदोळस उलो दिला. टेलिंग द स्टोरी ऑफ जीजस म्हळ्यार जेजूचे वापारी सांगचे. कित्याक म्हळ्यार जेजून वापारी मुखांतर शिकोवन दिल्ली सर्गेंच्या राजाची सतां काणये मुखान सांगूंक. देखून एक पद आसा हांवें आयकल्लें पद म्हणजे न्ही हांवें आयकल्लें जेजू शिकयता लोकांक सतां सर्गेंची काणयो सांगून जिखता काळजां ल्हाना व्हडांची काणयो सांगता आयका जेजून सांगलेली. आतां तेच जावन आसात वापारी म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे. मातेवाच्या शुभवार्ते प्रमाणे सर्गींच्या राजाचे, मार्कूच्या आनी लुकाच्या शुभवार्ते प्रमाणे देवाच्या राजाचे. हे शब्द मात्र विंगड. हांगा सर्गींचे राज देवाचे राज म्हळ्यार जेजू क्रिस्त.
उद्देश काले म्हळ्यार आमच्या भारताच्या पवित्र सभेचो जावन दी या सगळ्या संवसारार पवित्र सभेचो उद्देश काले म्हळ्यार या जुबले वर्सा मुखांतर चड आनी चड लोकांक आमी जेजू क्रिस्ता थंय आकर्शीत करीचे. आमच्याही लोकांक, खाली अन्य धर्माच्या उलोवचें न्हय, आमच्याही लोकांक जेजू क्रिस्त तांच्या दिसपट्ट्या जिवितांत इतलो आकर्शीत आनी इतलो गरजेचो जायचे की सगळे तांचे दिसपट्टें जिवीत जेजू क्रिस्ताचो अनुभव जायचे. त्या दाडा मात्र ह्या जिवितांत हे कश्ट, हे वळवळे, आकांत, बेजाराई, इराराई, खरांदाई, बे आनी निराशा हें सगळें बुजवण, सुडका आनी सोडवण जावन बदलता. त्या देखून देवा आमकां बुजवण दी, देवा आमकां आमच्या कश्टांतले आनी दुखांतले सुटय, देवा आमकां बचाव कर आनी देवा आमकां साल्वासांव सोडवण दी म्हळ्यार त्या रितीन हें जिवीत जावन दी साल्वासांवचें चारित्र्य जावन वचना. देव दिता आयचो दीस, वो वेळ आनी आतांची घडी आनी हजारांनी अवकाश हर एक दिसा देव दिता. हर एक अवकाश ह्या दिसा आनी हर एक दिसा देवान दिवचे अवकाश आमी घेवन जेजून सांगिल्ल्या काणये मुखांतर म्हळ्यार ओपारी मुखांतर दीस पडतें जिवीत आमचें बुजवणेचें, सुडकेचें आनी सोडवणेचें जावन आमी बदलूंक हे ओपारी जेजून सांगिल्ले. जेजून ओपारी सांगतना साद्या लोकांक समजोवच्या बरी. म्हळ्यार त्या लोकांची नांवां, जेजूच्या काळारच्या लोकांच्या नांवां गोवळी नातिल्ले बकरे, शीप विदाउट शेपर्ड. ह्या लोकांक समजोवच्या बरी, दुबळ्या धाकट्यांक समजोवच्या बरी, तांकां दिसपट्ट्या जिवितांत तांकां संबंध जाल्ली शब्द, तांकां संबंध जाल्ले विशय घेवन जेजून ओपारी सांगिल्ले. त्या देखून त्या काळाचे शब्द आतांच्या काळाच्या आमच्या लोकांक तितले ताळ पडचे ना. दाखल्याक सांगचें जाल्यार हे बरो सामारियागार त्या काळाच्या लोकांक सारकें कोत्ताले. सामारियागार कोण, बरो सामारियागार कोण, या वेचीक पूत त्या काळाच्या लोकांक कोत्ताले. वेचीक पूत म्हळ्यार कितें आनी शेळयो म्हळ्यार कितें, बकरे म्हळ्यार कितें. ह्या काळाच्या लोकांक ते शब्द आमी वापरना, कित्याक म्हळ्यार आमचे शब्द दुसरेच आसा दिसपट्ट्या जिविताचे संबंध जाल्ले. त्या खातीर ताच्या काळाच्या लोकांक संबंध जावन साद्या लोकांक, शिकपणांतल्या लोकांक, देव तांच्या जिवितांत देवान तांकां सांडला म्हणून निराशेंत आनी दुखांत आनी रडण्यांत आशिल्ल्या लोकांक देवाच्या राजाचे गुट समजोवच्या खातीर जेजून वापरलेले हे ओपारी. त्या खातीर ह्या ओपारींचो शेवट एकूच लोकांक देवाच्या राजाचें सत या मातेवाच्या वांजेल्यावर म्हणून जाल्यार सर्गींच्या राजाचे सत कळोंक. हें न्ही जाल्यार मातेव, मार्क, लूक 3 वांजेल्यांनी मात्र हे ओपारी आमकां आयकूंक मेळटा. जुवांच्या वांजेलांत ओपारी नान गे म्हणले सवाल उदेता. जुवांच्या वांजेलाची गजाल तिंगड. जुवांच्या वांजेलांत जुवान बरयल्ले शुभ वार्तेंत सगळी शुभ वार्ता एक दुसऱ्यात चिंतपांत येता. कित्याक म्हळ्यार मातेव, मार्क, लुका वांजेला प्रकार जेजूक देवान बसयलो सोडवणदार या मेस्सिया म्हणून परगट जाल्लें. साधारण जेजूचे अर्धे मिसांव ह्या संवसारांत संपल्ल्या उपरांत लागीं गालिलेयाचे मिसांवाच्या अकरेक जेरुजालेमाक वेच्या पयलें मार्कून बरयल्ले शुभ वार्तेंत आसा 8व्या अध्यायांत 20 आनी 7 वाक्यां. गॉस्पल अकॉर्डिंग टू मार्क चॅप्टर 8 वर्स 27 थंय कळटा गालिलेयाचे मिसांव आरंभ जावच्या अखेर जावच्या अकरेक क्लायमॅक्स ऑफ गालिलेयन मिशन म्हणटा जेजूचे. थंय जेजू मेस्सिया या देवान बसयलो सोडवणदार म्हणून परगट जाता जाल्यार जुवांच्या वांजेलांत सुरवेत पयल्या अध्यायाचे पयल्या वाक्यात म्हणटा वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवासेवा आसलो, शब्द देवजान आसलो आनी तोच शब्द त्यात जुवान बरयल्या शुभ वार्तेंत अध्याय 1 वाक्य 14 म्हणटा शब्द मनीस जालो. म्हळ्यार आमच्या मदीं जेलो म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान मनशा सैम घेतले म्हणून. त्या देखून जुवान बरयल्या वांजेलांत ओपारी म्हणल्या रितीन आमकां मेळनात, पूण एक सिंबॉलीक डिस्कोर्स मेळटा. ते सिंबॉलीक म्हळ्यार सांकेतीक रितीची एक संवाद या समालोचन जेजून ताच्या बापा संगे आशिल्लो संबंध आनी एक लागशिल्लो गुंडायसो बांद दाखोवचे जुवांचे उद्देश. त्या देखून मातेव, मार्क, लुकांत मात्र आमकां हे ओपारी स्पश्ट रितीन मेळटात. आनी हे ओपारी आमी समान ते तिनी वांजेल वसल्यार मातेव, मार्क, लूक कित्याक मातेव, मार्क, लूक तेगांक आमी सांगात घालचें कित्याक म्हळ्यार आनी एकामेका थंय आमकां बरो लागशिल्लो संबंध आसलो. कित्याक म्हळ्यार सादारण एकल्याचे पयल्या सुवातेर पयलो वांजेल बरयल्लो मार्कुसो वांजेल घेवन लुकान आनी मातेवान तांचो वांजेल तयार केलो. त्या समा सांगचें जाल्यार मार्कून बरयल्ले शुभ वार्तेंत 661 गॉस्पल ऑफ मार्क कंटेन 661 वर्सेस वाक्यांत लागीं 80% 80% मातेवान कॉपी केला. ह्या म्हळ्यार कॉपी केला म्हळ्यार ताच्या वांजेलांत मातेवान उपयोग केला. आनी लुकान
त्यात ಮಾರ್ಕ್ ಬರಿಲೆ ಶುಭವಾರ್ತೆ ಅಂತ ಲಗಭಗ್ 65% 65% ಮಾರ್ಕ್ ಬರಿಲೆ ಶುಭವಾರ್ತೆ ಅಂತ ಲೂಕಾन ताच्या वांजेलांत उपयोग केला. देखो हे सोडणं माथेवान आणि लुकान अनेक क्वेल्ले म्हणतात जर्मन भाषेत क्वेल्ले म्हणल्यार सोर्स या मूळ अनेक सगळी एक शुभवार्ते या पवित्र पुस्तक असो नव्या सोल्ल्यासो शुभवार्ते असो जेजूच्या जिवीत असो एक काय म्हणतात मूळ या सोर्स घेऊन ताचेतान 220 वाक्य या 220 वर्सेस थंयतान उपयोग केला. त्या देखून खंय मातेव मार्क लूक सांगता वता थोड्याकडे मातेव आणि मार्क सांगता वता थोड्याकडे मातेव आणि लूक सांगता वता. हे कित्याक म्हळ्यार हाका म्हणटा सिनॉप्टिक प्रॉब्लेम्स म्हळ्यार सिमिलॅरिटी अँड डिसिमिलॅरिटी इन द गॉस्पल ऑफ मॅथ्यू मार्क अँड लूक हे सांगता गेलें म्हळ्यार त्यान तेगांनी एक सिनॉप्सिस या सारांश या सम्मरी जेजूचे जिवीत आणि जेजूचे मिसांव आणि जेजूचे कोण सांगता घेतल्यान हे ओपारी म्हणटाना आमी मार्क मातेव लूक हे तिनूय वांजेल सांगता घेता. सत्य सांगचे जाल्यार मातेवान आनी लुकान मार्कूस वांजेल तांणी उपयोग करतना ते गॉस्पल अकॉर्डिंग टू मार्कान बरयलें शुभ अर्थ म्हणलें तें टायटल नातलें. तें टायटल मार्कून शुभ अर्थ बरोवंक लागीं 50 वर्सां उपरांत म्हळ्यार दुसऱ्या शतमानांत सादारण क्रिस्ताच्या 110 इसवेंत पापायस ऑफ हियरापोलिस म्हळ्यार फादर्स ऑफ द चर्च हो काळ कोणसो गे म्हळ्यार फादर्स ऑफ द चर्च म्हळ्यार आमच्या कोंकणी भाशेंत इगर्ज मत्तेचो बापूय म्हणटात म्हळ्यार निमाण आपोस्तल जुवांव मोरण पावल्ल्या उपरांत लागीं ते दळा क्रिस्तांव चरित्रेची 100 वर्सां मुग्धन दुसऱ्या शतमानाक सुरविले क्रिस्तांव दुसऱ्या शतमानाक पांय दवरतना लागीं एक 700 ते 750 वर्सां हे इगर्ज मत्तेचे बापूय फादर्स ऑफ द चर्च आतां नांते आतां आमी तांकां दोतोर इगर्ज मतेन दोतोर म्हणटा डॉक्टर्स ऑफ द चर्च या थियोलॉजियन्स म्हळ्यार दुसरो शब्द आतां आयला म्हळ्यार तांणी तांचे पैकी पापायस म्हणल्यार एका फादर्स ऑफ द चर्च इगर्ज मतेचे बापायन या मार्कून बरयल्ल्या शुभवार्तेंतली उतरां आनी ते सगळी शिकवण आनी सांब पेद्रूक ताच्या मिसावांत ताणें मिसांव काम करतना ताका ताणें सांब पेद्रून ताच्या आरामायीक भाशेन सांगिल्लें ग्रीक भाशेन तर्जुमो करून दितलो एक इंटरप्रेटर ऑफ पिटर म्हळ्यार मार्क ताचें आनी एक नांव जुवांव ताचे जुवांव मार्क आनी वो मार्क एकूच रितीचे चिंता पाटयल्ल्या वरवीं मार्कून वांजेल बरयलो सादारण 64 ते 67 इसवेन जाल्यार क्रिस्त शक 64 ते 67 इसवेन जाल्यार 50 वर्सां उपरांत पापायस म्हणल्यार त्या इगर्ज मतेच्या बाबान फादर्स ऑफ द चर्चान गॉस्पल अकॉर्डिंग टू मार्क म्हणून ताका ऍड केले ते म्हणना तो कसोय जाल्यार तो तसोच वांजेल. आतां अंतू ह्या 3 वांजेलांत स्पश्ट रितीन कळोवन येता की लुकाच्या वांजेलांत 17 ओपारी आसात मातेवान बरयल्ल्या वांजेलांत 14 ओपारी आसात आनी मार्कून बरयल्ल्या वांजेलांत 4 ओपारी आसात. या 4 ओपारींत मार्कून बरयल्ल्या वांजेलांत लुकान आनी मातेवान ते घेतिल्ल्या वरवीं 3 ओपारी तिनूय वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटात आनी ते जावन आसत एक ओंपियाची ओपार सासवाच्या बियाची ओपार आनी दाकामाळ्याची ओपार हे तिनूय वांजेलांत मातेव मार्क लुकान मेळटात. पूण आनी थोडे ओपारी आसात. आतां वॉडोनियमच्या बियाची ओपार मार्कूच्या वांजेलांत 4थ्या अध्यायान गॉस्पल अकॉर्डिंग टू मार्क चॅप्टर 4 वर्स 26 to 29 हे उरले खंयी वाचूंक मेळना. देखून तो मार्कूच्या वांजेलांत ताचीच म्हणली एक ओपार वॉडोनियमच्या बियाची ओपार दुसरें खंयी वाचूंक मेळना ही आमकां. आनी तशेंच माथेवाच्या आनी लुकाच्या तांच्या 2 वांजेलांत तांकां एकामेकाक म्हळ्यार ते तांणी क्वेल्ले म्हणलो आनी एक सोर्स पवित्र पुस्तकाचो उपयोग करणं शुभवार्तेचो आनी एक मूळ उपयोग करणं ताचे तांणी घेतिल्ले 4 ओपारी आसात. आमी म्हणटा ते कमिराची ओपार व्हड उत्सवाची ओपार सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची ओपार या ते आखरेक हांची तेगा साकरांची ओपार हे 4 ओपारी माथेवाच्या वांजेलांत आसात लुकाच्या वांजेलांत आसात. आनी थोडे ओपारी आसात ते म्हणटात आमी माथेवाचे ताचेच ओपारी मॅथ्यूज ओन पॅरेबल्स ते जावन आसात 7 आनी लुकाचे जाल्यार ताचेच लुकाच्या वांजेलांत मात एक 10 ओपारी आसात. लुकान बरयल्ले शुभवार्तेंत अध्याय 10 तावन अध्याय 18 वरेक ते हाचे तावन सुरू जातात खंयच्या तावन बऱ्या समार्यागराच्या ओपारीन सुरू जालो जाल्यार अध्याय 10 फारीजव आनी सुंकाकाराची ओपार 18व्या अध्यायांत आखेर जातात. ते 10 ताचे होऊन लुकाच्या वांजेलांत मात्र आसात आनी 7 माथेवाच्या वांजेलांत मात्र माथेवाच्या वांजेलांत ताचेच होऊन 7 ओपारी दुसरे खंयच्या वांजेलांतले नेराची ओपार जाळाची ओपार मोतयाची ओपार आनी पूर्ण दवरल्या दिरव्याची ओपार ते हाची त्या 10 देडयांची ओपार हे सगळे माथेवाच्या मात देखून हे सगळे ओपारी सांगता गेलतना आमकां एक 25 ओपारी मेळटात.
कित्याक म्हळ्यार रिपीट जाल्ले एकामेकाच्या वांजेलां रिपीट जाल्ले माथेवाच्या आनी लुकाच्या वांजेलां ते रिपीट जाल्ले आनी तांचे विंगड 25 वापारी मेळटा देखून आमकां 25 एपिसोडां तूं करूंक जाता. आज आमी ह्या आयच्या दिसा काल ह्या वापारीचो शेवट कितें सांगचो म्हळ्यार जेजूची काणयो टेलिंग द स्टोरी ऑफ जिजस म्हळ्यार ह्या वापारी मुखांतर तुका आनी म्हाका आयच्या दिसा आतांच्या वेळार कसले लिसांव तुवें आनी हांवें हे वापारी आयकले आनी कितें करचें हें गरजेचें. वापारी कितें सांगता तें गरजेचें न्ही, वापारीन कितें सांगलां तेंय गरजेचें न्ही, तुका आनी म्हाका संदेश कसलो तें भारी गरजेचें. त्या खातीर जेजून वापारी सांगिल्लें. आतां एक दाखल्याक सांगचें जाल्यार हांव कितें म्हणटा म्हण दाखल्याक सांगचें जाल्यार आतां बऱ्या सामार्यागराची वापार. आतां बऱ्या सामार्यागाची वापार आखरेक तो सामार्यागर त्या छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन हाची तूं जतन घे, मागीर पाटी आयल्या उपरांत हाचें सगळ्यांक कितें सर्तीक जाता हांव फारीक करता म्हणटा. मागीर ताचो एड्रेस ना, वापार मुक्त जाली. पळय जेजूच्या वापाराची गजाल म्हळ्यार एकूच एक जेजून सांगिल्ले वापार इट इज नॉट क्लोज्ड. देर इज नो क्लोजर फॉर द पॅरेबल्स ऑफ जीजस. एवरी पॅरेबल ऑफ जीजस इज ओपन एंडेड. म्हळ्यार हर एक जेजून सांगिल्ले वापार ह्या काणी देवाच्या राजाची 7 सांजची काणी हर एक काणी उक्तें दवरल्या कित्याक म्हळ्यार तें दामचें काम तुजें आनी मुजें आयकतल्याचें. प्रत्येक तरान आयकतल्याचें आनी वापारी वाचतल्याचें मुजें काम. त्या देखून आतां हे बऱ्या समार्याच्या वापरांत ही वापार कशी हांवें दामची गी म्हळ्यार क्लोज करची कशी गी म्हळ्यार आतां तो सामार्यागर ताका रुपयाची 2 नाणी दिवन गेला हाची तूं जतन घे म्हणून. आतां त्या छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन हाची तूं जत्राय घे म्हणून गेल्लो सामार्यागर पाटी आयलो की ना हांगे आमकां गुत्तू ना. ताणें पाटी येवची गरज ना. देखून वापार कांय म्हणना तितल्यार वापार आखेर जाता. वापार आखेर जायना, वापार आखेर हांवें करचें येता ह्या आयकल्ल्यान करचें. आमी कशें करचें की म्हळ्यार आतां त्या सामार्यागरान भरती केल्लो. आतां सामार्यागर म्हळ्यार तो सामार्यागर न्ही कोणीय एक गरजेक कोणाक एकल्या आस्पत्रेन भरती केला हाका आतां डिस्चार्जाचें काम मुजें. आतां डिस्चार्ज करतना ताचें बिल आसूंक पुरो पेंडींग ते पयशे दिवचें काम मुजें. आनी ताच्या उपरांत ताची मुखली गजाल कशी त्या मनशाची सोरांच्या हातान सांपडलेली. आतां सोरांच्या हातान जायचें म्हणना पिड्यान सांपडलेलो जाता, अवघडान सांपडलेलो जाता, नश्टान सांपडलेलो जाता, दुखान सांपडलेलो जाता, अन्यायान सांपडलेलो जाता. सोरान म्हणल्यार सोरांच्या हातान जायचें म्हणना. आतां त्या मनशाक डिस्चार्ज जाल्या उपरांत ताची मुखली परिस्थिती एक मनशा परी मनशापणान जिवोवची जबाबदार खंयची म्हजी. देखून ही वापारीचो अर्थ बऱ्या सामार्याची वापार तो कित्याक बरो ताणें कित्याक तशें केलें ताच्या खंयच्या कामाक केलें म्हणलें न्ही. हांवें म्हज्या जिवितांत आनी एक बरो सामार्यागर जायचें तो उद्देश. देखून जेजून काणयो सांगतना ह्या वापारी सांगतना लोकांनी दिसपडत्या जिवितांत देवाच्या राजाचें सत जायजे काल आयकल्यार पावना देवाच्या राजाचें सत जायजे म्हणल्या उद्देशान केलें. त्या देखून आतां भारताची इगर्ज मतां जावन दी या कथोलीक पवित्र सभा सगळ्या संवसारांत जावन दी लोकांक जेजू थंय आकर्शीत करचें म्हळ्यार तांकां क्रिस्तांव करचें कथोलीक करचें न्ही तें न्ही. तें करून गेल्यार आमी झगडटा आनी मतांतर निशेध कानून आनी साबार रितीचे अडकळ येतात. कित्याक म्हळ्यार तो उद्देश जेजूचो न्ही. जेजूचो उद्देश जावन आसलो ह्या देवाच्या राजाचो उद्देश जावन आसा जेजू क्रिस्त थंय आकर्शीत जावचें म्हळ्यार जेजूचे मोग, जेजूची काकुळत, जेजूची आशिर्वादां आनी जेजूचो सर्व कृपे देणी तांणी तांची करून घेवन जेजूचो उदार मन तांणी एकामेकाक दाखोवचें तो उद्देश जावन आसलो. जेजू लोकांक जेजू थंय आकर्शीत करचो. जेजूचे मिसांव जावन आसलें सगळ्यांक देवाच्या मोगान, देवाच्या काकुळतीन आनी देवाच्या उदार मनांत संतोषान, संभ्रमान आनी हर एकल्यानी ह्या जिवितांत बुजवण, सुडका आनी सोडवण समाधानीन जियोवचें जेजूचे मिसांव जावन येता. ह्या देखून एकाणयो देखून बऱ्या सामार्यागराची वापार ह्या रितीन ताका डिस्चार्ज करचें कोणें, ताचें बिल्ल कोणें भरचें आनी आखरेक ताची जबाबदार डिस्चार्ज जाल्या उपरांत कोणें घेवची तें हांवें त्या विशयांत चिंता करना. म्हज्या जिवितांत असल बऱ्या सामार्यागराक तो सोरांच्या हातान सांपडलेलो मनीस मेळ्ळ्या बरी म्हज्याय जिवितांत म्हज्या घरा जावन दी, शेजारा जावन दी, म्हज्या धर्माचो जावन दी, अन्य धर्माचो जावन दी, म्हजो इश्ट जावन दी या दुस्मानंत जावन दी म्हजो आसा जाल्यार कोणी जावन दी कितेंय जावन दी हांवें बऱ्या सामार्यागर म्हज्या जिवितांत कशें जावचें. हाव डू आय represent myself as another good Samaritan in my daily living तो उद्देश. ते आनी एक वापार सांगचे जाल्यार वापारीचो शेवट आतां वेचीक पुताची वापार आसा. आतां ती आखरेक व्हडलो भाव धाकट्या भावा लागीं राजी जालो गे गोतूना कांय ना. व्हडलो भाव भितर येवंक तयार ना. कित्याक म्हळ्यार तो म्हणालो सादूच ना. कित्याक या
थंय ताची भास पळयल्यार पुरो तुज्या पुतान म्हणटा तो म्हज्या भावान म्हणना तुज्या पुतान आगले सगळे नाश करन तुझे नांव पाड करन तुझे आस्त विबाडून सगळे सत्यानाश करन मान मर्याद तुझे आमच्या कुटुंबाचे काडून येयले तुवें येद्दो व्हडलो सरबेचो पाडको मारलाय तो भितर येवंक रागिश्ट रागान पेटलो तो भितर येवंक तयार ना संभ्रमान राज्य संधानाच्या संतोषाच्या आणि सरकाराचे संभ्रम भितर येवंक तयार ना आता व्हडल्या भावाक धाकट्या भावा लागीं राजी जालो की ना गोत्तू ना आता ताका राजी करचें काम कोणाचें तुजें आनी म्हजें वापर ऐकचे आता तो व्हडलो भाव म्हळ्यार व्हडली बहिणी जाता धाकटी बहिणी जाता धाकटो भावी जाता आणि कोणी जाता मामी जाता बापूय जाता मावशी जाता व्हडली माय जाता कोणी जाता व्हडलो भाव म्हळ्यार व्हडलो भावच जायचे म्हणना तशेंच आता व्हडलो भाव आपल्या बापाय लागीं राजी जालो की गुंतना बापो इतलो ताका समाधानेन काकुळतेन बोगसाण्यान आनी मोगान सांगता पुता म्हजें आसलें सगळें तुजेंच धाकट्या पुताक ना धाकट्या पुता तुमचें जेला म्हळ्यार तो आयकूंक तयार ना बापोय इतलो काकुळतीन आनी मोगान ताका संपर्क करता जाल्यार तो आयकूंक तयार ना देखून हो व्हडलो भाव आसा पळय आमच्या 100 व्हडल्या भावाच्या जाग्यार व्हडलो भाव म्हळ्यार कोण व्हडलो भाव म्हळ्यार अर्थ मागणें सुखाना मिसाच्या बलिदानाकी सुखा नासतना येता अनवालकाई दो सर्ती वाडे जमत आनी कालें तुजें कले कुमो करचें दान धर्म करचें हर एक आसा पूण इतलें भितर काळजांत आनी मनान कुसडाय आनी काले म्हणटात एका रितीचे राग हगे मोसर बेजाराई आनी खल पुरा उपकारा पडनातलें देवाच्या राजाच्या वाटेर अडखळी घालचे दिसले काळजांत आनी मोतीन भरला ना जाल्यार सगळे ताची जिवीत व्हडलो भाव व्हडलो म्हळ्यार वेचीक बापायचो व्हडलो पूत सांगता आसून एक बापायचे गुण ना तुजी गजाल कशी वेचीक पुता बरी आसचे लोक भारी वणे संवसारांत आजारांत एकलो आसो ना तशें बापायचे सगळे आस्त विधीक विभाड करून सत्यानाश करून कित्याक म्हळ्यार महापातकेच्या व्हडलो पतकी तो तरी सडावच जाण ह्या व्हडल्या भावाच्या जाग्यार आशिल्ले आमी भक्तिवन मनीस देवाचपणाचे मनीस आनी समाजींत विविध तरांची सेवा करचे मनीस आमचे जिवितांत व्हडल्या भावाच्या बरीत आमी जातावंगी जाल्यांगी हांव जालांगी आमी न्ही हांव जालांगी म्हणलेंय विशय ताका देखून 3 कामां आहात म्हाका एक व्हडल्या भावाक धाकट्या भावा लागीं राजी करचें राजी संधान आनी एक व्हडलो भावाक बापाय संगी राज्य करचे बापाय म्हळ्यार काकुळतीस आनी बोगसाणे सदैव आनी तिसरें व्हडल्या भावाच्या जाग्यार हांव आसा म्हजी गजाल कशी हांव कसो आसा म्हज्या जिवितांत देवा संगी आसा वय जेजू संगी आसा वय पूण जेजूचे गुण देवाचो मोग जेजूची जेजून दाखयल्ले उदार म्हणून देवान दाखयल्ली काकुळटा हांव जालांगी त्या देखून हर एक वापर खंयची वापर जेजून सांगिल्ले इट इज नॉट क्लोज्ड इट इज ओपन हँडेड खंय म्हणी खंयची वापर बंद आखेर केला जाल्यार क्लोज केला जाल्यार ते जेजूचे वापरीचे येणे ते पवित्र पुस्तकाचे एक्झिजिट्स म्हणून म्हळ्यार ते क्लोजर ऑफ द पॅरेबल तुजेर सोडले आता आखरेक ह्या वापरीचो संदेश कालेंगे म्हळ्यार मूळ संदेश कालेंगे म्हळ्यार जेजू देवाची वापर जीजस इज द पॅरेबल ऑफ गॉड तुवें जेजूची वापर जायचे ह्या वापरी मुखांतर तुवें तुज्या जिवितांत जेजूचे मोग जेजूची काकुळत जेजूचे दयाळाय जेजूची मोवाळाय आनी जेजूचे उदारमान तुवें जाय आनी हेरांक तुवें ह्या जेजूच्या मोगांत आनी जेजूच्या उदारमनांत तुवें आकर्शीत केले जाल्यार खंडीत जावन ते तुका न्ही जेजूक आकर्शीत जातात हो जावन आसलो उद्देश जेजून हे सर्गींची सतां लोकांनी कळोवंक लोकांक समजोवंक आनी ही सर्गींची सतां लोकांनी जावच्या खातीर वापारींनी शिकवण दिल्लो उद्देश त्या देखून आमी मुखल्या दिसांनी एक वापर घेवन खंयच्या रितीन ही वापर हांवें म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत जायचे हाऊ कॅन आय बिकम अ पॅरेबल ऑफ जीजस इन माय लायफ एज जीजस बिकेम अ पॅरेबल ऑफ गॉड इन हीज लायफ ते जावन आसा जे आमचे सवाल खंडीत जावन वापारींचो शेवट कितें म्हणून आमच्या मुखार भोव संक्षिप्त रितीन आनी सोमा आमकां साद्या लोकांक समजोवच्या बरें विवरचिल्ल्या बाप कॅनोट तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच मुखल्या दिसांनी ह्या सिरिसाक राखून रावा तुमी हर एक वापारी एक सिरिसा मुखांतर आमी पुरा जेजूचे पुरा वापारी 3 वांजेलांत असले आमी मुखल्या दिसांनी तुमच्या मुखार बाप कॅनोटांत दवरतले हांव देव बरें करूं फादर मुखल्या दिसांनी तुमकां कितें सवालांनी आसात जाल्यार तुम्ही एक व्हिडिओ कर मोठो तुमच्या मोबायलार या वॉयस रेकॉर्ड करून आमच्या incristo2024@gmail.com हाका तुम्ही धाडा आमी त्या सवालांक बाप कॅन्युटू या उडपी मंगळूर DSC सभार ह्या जाग्यांनी आमच्या सांगात या आमच्या वावरांत हात जोडयता म्हणून आमकां बसवणी दिला तांच्या मुखांतर तुमच्या सवालांक आमी फावती जाप तुमकां मेळच्या बरी आमी दितले इगर्ज माते सांगात रावा इगर्ज मातेक आमची तुमची बावर्तांची आतां वर्ती गरज आसा गोंय सभेच्या शिकवण्यांत स्थिर रावा
देव तुमकां राखतलो आनी पवित्र आत्मो तुमची वाट व्हरतलो. देव उल्ट.